माय गोवा नेटवर्क पळोवपी मधल्या कोणाय पालकाची भुरगीं जर कुजिरा स्कूल कॅम्पसात आशिल्ल्या शाळांनी वतात जाल्यार तांच्या खातीर ही बातमी घडये नवीन नासतली। पावसान हळूहळू नेट धरला। या पावसान रस्ते उदका पोंदा वतात, पण ही बातमी रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या ड्रेनेजाच्या परिस्थितीची। नमस्कार, हांव विष्णू नार्वेकर आनी तुमी पळयतात माय गोवा नेटवर्क। जीएमसी कडेन जो हायवे आसा आनी ताच्या कुशीक जो सर्व्हिस रोड आसा त्या ड्रेनेजाची ही बातमी आमी तुमच्या मुखार घेवन आयला। त्या ड्रेनेजाच्या वयल्यान भुरगीं शाळेक वतात। बारीक सायडीन ह्या ड्रेनेजची परिस्थिती पळयत जाल्यार ती अदीमदी मोडला। ड्रेनेज मोडिल्ल्या परिस्थितीन आशिल्ल्यान केन्नाय वायट घडणूक घडपाक शकता। ह्या बाबतींत सांत आंध्राचे आमदार विरेश बोरकर हांणी हो मुद्दो जेन्ना निलेश काब्राल पीडब्ल्यूडी मंत्री आशिल्ले तेन्ना मांडिल्लो। त्या भायर आता गोयचे मुखेलमंत्री पीडब्ल्यूडी मंत्री आशिल्ल्यान तांचे कडेन लेगीत ह्या समस्या कळयला, पण सरकार फक्त आयकॉन परिस्थिती जाग्यार हाडपाची फटीची आश्वासनां दितात। पळोवया पुराय बातमी। पळय आतां मेन म्हटल्यार तुम्ही पळयलां आसतलें हांगा ड्रेनेज सिस्टम हो आसा आनी हो नॅशनल हायवेक लागता आनी 60 नॅशनल हायवे आनी सायडीक जो आसा तो सर्व्हिस रोडाच्या सायडीक ही ड्रेनेज आसा आनी ड्रेनेजीक तुम्ही पळयता आसतलें हांगा कशें ओपनिंग आसा आनी अशें कितलेशे ओपनिंग आसा हेजे फुडें आसा ते सायडीनूय आसा ऑपोजीट सायडीनूय अशें कितलेशे ओपनिंग आसा। गेल्या त्या वर्सा उदक भरलें ते सायडीच्यान खुबशें उदक भरलें आनी तेन्ना आमी व्हिडिओ काडटाले आमी ऑन सायड आसले हांगा आनी तेन्ना हांव बसून चलोन वयता आसतना हांव बसून त्या हितून पडलो भितर पडलो आनी तुमी पळयता आसतलो हांगा कुजिरा कॉम्प्लेक्स आसा, स्कूल कॉम्प्लेक्स आसा, स्कुलाक कितलेशे भुरगे आसा, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आसा, तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा, मागीर जीएमसी हॉस्पिटल आसा, ते हे सायडीच्यान आमचो डेंटल हॉस्पिटल आसा, सगळे हांगा इतली इन्स्टिट्यूट आसा आनी तरी पूण आयज हेजेर जो सरकार आसा, जो बीजेपीचो सरकार आसा, जो डिपार्टमेंट आसा पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट, एवरी टायम तांकां लेटरां बरयल्लीं आसा, एवरी टायम तांकां सांगलेलें आसा, कॉल करून सांगलेलें आसा, मेसेज करून सांगलेलें आसा, जावं सीएमाक बसून हेजे डिफरंट दोनूय सायडीच्यान असो इश्यू आसा म्हणून सांगलेलो आसा आनी तेंच्यान एवरी टायम एक आश्वासन म्हणटा तें दिता, पण तेजे नंतर कांयच जायना। आतां थंय तुमी दुसरे सायडीन ऑपोजिटूय पळयता आसतलें लास्ट टायम इन्स्पेक्शन केलें आनी तांकां सांगलें की उदक भरता तो जो रोडाचो लेवल आसा तो चेंज करपाक जाय, मात तें जाल्लें ना। आनी हें तरी म्हाका दिसता सामकें डेंजर जाला आतां। कितलेशे भुरगे आयज ह्या कॉम्प्लेक्सान येता, हजारांनी भुरगे हांगा येता आनी ते ह्या हो जो हे आसा ड्रेन आसा हेजे वयल्यान चलत वयता। फाल्यां समज कोण म्हटल्यार कोणाय चुकोन बसून हांगा भितर पडलो नाल्यार अपघात जालो नाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा? हेजो रिस्पॉन्सिबल सीएम आसतलो, कारण सीएम पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसल्या कारणान तेणेन खंय ना खंय जबाबदारी घेवपाक जाल्ली, तेणेन खंय ना खंय चिंतपाक जाल्लें की आयज खंय ना खंय तो एड्युकेशन मिनिस्टरूय आसा, तेणें चिंतूंक जाय की हें बाबा बारीकशें काम आसा, व्हडलें काम कांय न्हू, बट रोखडे डिपार्टमेंट ऑफिसर रोखडे डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर आसा तांकां धाडून हें करून घेवपाक जाल्लें। आनी आयज खंय ना खंय हो जो हायवे बांदला आनी हायवे बांदून ही बारीक बारीक जी कामां आसा ही डेंजरस, आयज सामकें डेंजरस डेथ ट्रॅप जाल्लो आसा आनी केन्ना कोणाक कितें जाय हें सांगपाक शकना। सो आमी एवरी टायम जो सरकार आसा आनी जे ऑथॉरिटीज आसा हेंच्या नजरेन हाडून दिता, पण नजरेन हाडून बसून आयज ऑथॉरिटीज हेजेर एक्शन घेयना आनी हेजेर काम करिना। ऑब्वियसली हो इश्यू असेंब्लीन हायलायट करतले, पण हेच्या पयलूय गेले ते असेंब्ली सेशनान बसून हे हायलायट केल्लो, तेच्या पयलू बसून जेन्ना निलेश काब्राल पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसलो तेन्ना बसून हायलायट केल्लें आनी तेणेन बसून आश्वासन दिल्लें की आपूण हें कितें आसा तें आपूण करून घेता म्हणून, पण अजून पर्यंत तें कांय जाल्लें ना। म्हटल्यार आयज हो बीजेपी सरकार फक्त पोकी आश्वासनां फटाच्यो ज्यो आसा त्यो मारीत आसता, काम करपाचें ते टायम टू टायम काम करिना, फक्त सांगता व्हडले व्हडले इव्हेंट्स करता, पण जे बारीक गजाल जी खंय ना खंय धोकेदायक जाता, कोण फाल्यां मेलो मोडलो तेन्ना येवन आपूण साणपणां सांगलेली कांय फायदो ना, पण तेजे जावचे पयलू प्रिव्हेंटीव मेजर्स आसा ते घेवपाक जाय आनी ते खंय ना खंय हांगा दिसून येना। पण आमी विधानसभेन हे मांडटले आनी तांकां सांगतले की बाबा हे तुमचें आसा आनी हो पीडब्ल्यूडी टोटल फेल जाल्लो। सेफ्टी ऑडिट केल्ली, ती सेफ्टी ऑडिट आयज खंय पावल्या कितें पावलें कोणाक खबर।